आयज सान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या 5व्या दिसांत आमी भितर सोदता. आयचो नोवेनाचो विशय जावन आसा समाजीक निती पासत वावरून बागयोंत फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. समाजाचे निती पासत वावरूंक आमकां दुसऱ्यांची काकलूत दिसूंक जाय. जाकोबाचे चिटींत ओवेसवर 2 वोळ 15 ते 16 आमकां मेळटा. एक भाव वो भयण विंगली भोंवता आनी तांकां दिसपटो गिरास ना आनी तुमचे मदली कोण कोण अशें तांकां म्हणटात. शांतीन वचात, उबेक आंगाक कितें घालात आनी पोटभर जेवात. पूण ह्या तांच्या कुडीच्या गरजांक तुमी पावनात जाल्यार कित्याक उपकारत? कांय फावट हीच गोत आमची जाता. आमी क्रिस्तांव कशीं समाजांत कोणासोबे आमी पयली काकलूत दाखोवंक गरजेचें तें इसायास प्रवाच्याच्या पुस्तकां आमकां सांगता. बरें करूंक आनी न्यायनीत राखूंक वावरात. जुलूम सोंसतल्यांक दीत दियात. अनाथ भुरग्यांक राखात. विधवांक बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, समाजांत फळादीक जिवीत आमी जियेतल्या जाल्यार समाजांत आमी बरेपणाची बियां वोंपूंक जाय. समाजांत एकचार, मोग आनी शांती वस्तली जाल्यार समाजीक नीत आसूंक गरजेची. आयच्या सेवा धर्माचो विशय समाजीक निती पासत वावरून बागयोंत फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. बागयोंत फ्रांसीस शावेराच्या जिवीत आमचे नोदरे मुखार दवरून निती पासत वावरूंक हो विशय आमकां आव्हान दिता. समाजीक निती पासत वावरूंक आमकां जण एकल्याक कार्य आसा हें आमचें कार्य वळखून घेवंक समाजीक निती पासत वावरूंक आमी ह्या मिसांतल्यान उजवाड आनी बोड घेवया. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, समाजांत ओनीत आमी पळयता, जायतीं दुखवता, खंतवता. दुसरो ओनीत करता म्हूण आमी जायते फावटी आमचो ताळो उबारता. पूण जायते फावटी आमचेय वरवीं समाजांत ओनीत जाल्या. आमी कोणा सोबे ओनीत केल्या. फोटिंगपण, भ्रश्टाचार हातूंतल्यान ओनीत वाडटा. तर आमचे वरवीं वायट घडलां वो दुसरो ओनीत करता तें पळोवन आमी ओगी रावल्या. ही ओनीत चलूंक दिल्या, फुडें सरूंक दिल्या, वाडोवंक दिल्या. तर आमची चूक आसा म्हूण वळखून घेवया. ओनितीचेर आमी निशेध मारूंक ना, ताळो उबारूंक ना. तर असल्या आनी ह्या सगल्या आमच्या चुकींचें पातकांचें देवा लागीं खालतिकायेन बोगसणें मागुया.
हांव पातकी सूर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग घेवन सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. स्वर्ग पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. काकलूत सारा देवा, आमी भोव असोक्त भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताची आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमचे असोक्तायेंत आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोदोमाच्या राजकारभाऱ्यानो सर्वेस्पराचें उतर आयकात. गोमोराच्या लोकांनो देवाचे सुमूर्तीक कान दियात. दुआत तुमकां नितळ जायात. म्हज्या दोळ्या मुखावेलें तुमचें खोटेपण पयस काडात. आनीक वायट करूं नाकात. बरें करूंक शिकात. न्यायनीत राखूंक वावरात. कोश्टवतल्यांक आदार दियात. अनाथ भुरग्यांक राखात. विधवांक सांबाळात. येयात उलोवन पळोवया म्हणटा सुर्वेस्पूर. जोरी तुमचीं पातकां तांबडी लाल तरी बर्फा वरी धवी फूल जातलीं तीं. जोरी ती तांबडें बिरोण कशीं तरी कापसा वरी जातलीं धवी. हांव सांगता तें आयकुची तुमकां कशी आसत जाल्यार ह्या देसांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात. पूण वायटूच करून रावशात तर तोर्सा तुमकां गिरासतली. सर्वेस्पोर आपले तोंडी हें सांगता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हणुया प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळो ना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिनांतले बोकडेय बी म्हाका नाकात. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंठाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे सुमतीची कोरताय बेपरवा आनी म्हजीं उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. असलीं तुजीं कर्तुबां आनी हांव ओगो रावचो? तुजे सारको म्हाका करून सोदताय? जो कोण दिनवासनेचो योद भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गार. Alleluia.
तुमची सोगलीं पातकां झाडून उडोयात म्हणटा सर्वेस्पोर आनी तुमकां एक नवें कालीज आनी एक नवें मोन घोडात. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. लोकाच्यो उरपोंजी पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सोरशें आयलें. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खुशे मनान गोरीब ती सुभागी, सोर्गीचें राज तांचें. शांत ती सुभागी, प्रितूम तांचें दायज. रुदोवन करतात ती सुभागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणाक ताणेतात आनी बुकेतात ती सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दोयाळ ती सुभागी, देव तांची दोया करतलो. काळजान नितोळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली. सवस्थाय करतात ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी, सोर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां दुमाळो दीत आनी सगळ्या जिन्सांचें वायट तुमचेर आड उलयत, तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोश बरीत जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मुजोरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, हो आयचो विशय समाजीक निती पासत वावरून भाग्यवंत फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. ह्या वर्सा गोवळीक चीट आमच्या बिस्म साहेबाची आमकां होच उलो करता की आमी समाजांत गोवाय जावंक जेजूचे. तूं आनी हांव जावन आसा गोवाय जेजूच्या तत्वांचे, जेजूच्या मुल्यांचे. आनी आयज हो विशय एक तत्व ते म्हटल्यार नीत, समाजीक नीत सांबाळूंक. समाजांत अनीत जाता ते आमी पळयता, पूण त्याच बरोबर हे अनिती आड झुजतले साबार मनीस आमकां दिसून येता. जेन्ना स्वतान नितीन शांतीन जिवंक आमी सगळीं सोदता, समाजांत बरेपण पळोवंक सोदता, समाजांत आमकां जण एकल्याक आमचे हक्क आसात, जण एकल्याक आमकां रायट्स आसात ते जायते फावटी आमचे माडयलोले आमी पळयता. आनी त्या पासत समाजांत अनीत वाडटा. अनीत हा थंयसर झुजां, मारामारी, केस्तांवां, किजिलां, जुलूम, पिडापीड, फोटिंगपण, भ्रश्टाचार, अत्याचार. आनी हाचेर आड साबार जाण झुजूंक, साबार जाण वावुरतात ते आमी पळयता. आमी जायते फावटी घोडे जाल्या ह्या अनितीचे गुलाम. हे अनितीन जायते फावटी आमी सोंसलां देखून आमी जायते फावटी पळयता कोण आमकां हे अनितींतलो भायर काडटलो, कोण आमचो ताळो जातलो. एक फावटी आमकां ताळो उबारूंक घोडीक भिरांत दिसता, आकांत येता, पूण कोण ना कोण समाजांत उठटा हे अनिती आड वावरूंक. कैलाश नांवाचो एकटो मध्य प्रदेश ह्या वाठारांतलो ल्हान सुपुल्लो भुरगो समाजांत अनीत जाता ती पळयता ल्हानूच आसतना.
हाचेर विचार करता आपल्या शिक्षकांक आनी ही पळय ओनीत जाता ती पळोवन तो आपूण वावुरता ल्हान भुरगो कसो तरणाटो कसो आनी वाडल्या उपरांतूय गरीबसाणीक लागून भुरग्यांक फावो ते शिकप मेळना आपल्याच बरोबरचे वावर धंदो करतात इस्कॉलाक वेच्या तांचे पिरायेर ते वावर करतात तर आपूण वावुरता तांकां शिक्षण दिवंक हे तरेन ही ओनीत जाता ती पळोवन तो आपूण काळजीदार जावन तांकां हे ओनितींतले उबारूंक सगल्यांक हक्क आसा फावो तें शिकप मेळूं सगल्यांक हक्क आसा फावो तें जेवण खाण मेळूं आनी हो कैलाश ताका 2014 वर्सा हो नोबेल पीस प्रायज हो ताका फावो जालो ह्या ताच्या वावराक साबार वर्सां ताणें वावर केला आनी आजून पासून तो वावर करता तो एक आंदोलन सुरू करता बचपन बचाओ आंदोलन तर बाबडीनो तेच भाशेन सेंट मार्टीन पोरेस भाग्यवंत मार्टीन दे पोरेस हाका सोशल जस्टीस समाजांत ओनीत पळय आसा ताचो पात्रोन म्हूण ताका नेमतात लेखता पवित्र सभा 3 तारखेर नोव्हेंबराची ताची परब समारंभ ताणेन ओनीत अणभवली वेगळोचार अणभवलो आनी दुसरी अणभवता तें पळयलें पूण तांचे पासत तो वावुरलो ओनीत सोंपोवंक आनी कसली ओनीत वेगळोचार कातीचो जातीचो थंयसरूय ओनीत जाता ती पळोवन तो वावुरलो ते भाशेन साबार भाग्यवंत भाव भयणीनो साबार भाग्यवंत आमकां मेवता की ते आपल्या जिवितांत वावुरले ओनिती आड झुजले भाग्यवंत कायतान भाग्यवंत जोस्फीन बाकिता भाग्यवंत डेमियन आमची कोलकाताची मादर तेरेसा आनी साबार भाग्यवंत वावुरल्यात भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर जाची आज आमी परबेची तयारी करता तोवूय वावुरलो गरिबां सवें तांकां धीर दिवंक गोठाय दिवंक कॉलेजीन तांकां शिकप ह्या गोंयकारांक उदीक करून जंय वेगळोचार आसलो थंयसर तांकां शिकपान आदार दिवंक तो वावुरलो बुकेल्ल्या सवें गरिबां सवें तर भाबणीनो तो जाता देख हे भाग्यवंत जाता आमकां देख ओनिती आड झुजूंक समाजांत नीत सांबाळूंक पाप साहेब फ्रांसीस आमकां जोण एकल्याक आमची जोण एकल्याची जबाबदारी ह्या समाजांत आमी ओनिती आड झुजूंक तो उगडास करता खोरायेन तो आमकां उगडास करता की आमकां जोण एकल्याक जबाबदारी आसा समाजांत पळय ओनीत चलता ताचेर आड झुजूंक वावरूंक समाजांत नीत सांबाळूंक आमी पळयता समाजांत आमचे सोर भोंवतणी जायती ओनीत जाल्ली आसा देखून आमी झुजता वेळा वेळार वेगवेगळे मनीस आपलो ताळो उबारतात आनी ह्या पासून जायते सोंसतात हाच्या वाचपांनी आमी पळयता इजायस प्रवादी उलो करता सोदोम आनी गोमोराच्या लोकांक न्यायनीत राखूंक वावरात जुलूम सोंसतल्यांक धीर दियात अनाथ भुरग्यांक राखात विधवांक सांबाळात आनी शुभ वर्तमानांत जेजू जी कोण पळय नीत गरीबसाण सोंपोवंक नीत सांबाळूंक वावुरतात कश्ट वतात पिडापीड भोगतात ती देवाची बरेपण अणभवतली ती सुभागी स्वर्गीचें राज तांचें देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो तर बाबडीनो जंय नीत आसा थंयसर शांती आसतली स्वत वसतलें बरेपण वसतलें आनी आमी त्या ह्या पासत वावरूंक आयचो विशय आमकां उलो करता आमंत्रण दिता तर मागुया थोड्याच वेळान जेजू ह्या अल्तारार हाजीर जातलो जो आपल्या जिवितांत वावुरलो ओनीत आसा थंयसर निशेध मारून आपलो ताळो उबारलो अनाथां सवें विधवां सवें गरिबां सवें पिडेवंतां सवें फुडारी आनी वडील पळय जुलूमशाय कशी चलयताले तांचेर आड तो उलयलो आनी हाकाच लागून खुर्साचेर उमकडून हें ताका पिडापीड आनी मरण भोगचें पडलें
आमचे पासत आमकांय तो देख दिता आमी जावंक ताचे गोबाय ह्या संवसारांत बागून फ्रांसीस शेवेरान आमकां ती देख दिल्या ताचे विणवणेन आमकांय गोठाय मागुया कृपा मागुया उनितीचेर आड झुजूंक ताळो उबारूंक नीत सांबाळून संवसारांत बरेपण शांती विस्तारूंक हें जावं दी आमचे मागण्याच्या दिसा ह्या इमिसाचे भेटेंत देवाची कृपा आनी गोठाय निती पासत आमी वावरूंक उबी रावया आनी थोडी आमची मागणी आमच्या सोर्गीच्या बापा थंय उबारुया आमच्या पाप साहेबान बिस्म साहेबान पाद्रिनी आनी हेर मोठव्याशांनी ह्या समाजांत घडटल्या वायटाचेर निशेध मारून पवित्र सभेक फावो तें मार्गदर्शन दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण तांकां बापाची कृपा मागुया आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी भ्रष्टाचार हाचेर विरुद्ध झुजूंक आनी समाजाक बरेपण मेळटल्या वस्तूंक अयकार दिवंक आनी आपली सेवा दिता आसतना नीत सांबाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया आमचे मागणे आयकून घे बाबा समाजांत बरेपण शिंपडायतल्या सगल्या NGO तशेंच दुसऱ्या संस्थां पासत मागुया तांणी आपली सेवा उर्बेन आनी बऱ्या मनान करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया आमचे मागणे आयकून घे बाबा समाजाचे नागरीक कशे ह्या समाजांत कितें घडटा ताचेर आमी लक्ष घालूंक आनी तातूंतल्यान येवपी वायटाचेर आमचो निशेध मारूंक अदीक आनी अदीक बरेपण विस्तारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया आमचे मागणे आयकून घे बाबा ओ मोगाळ बापा ही थोडी मागणी आमी तुका उबारल्यांत आनी हेर जायते आमचे हुस्के खंती आसा ह्या समाजांत आमच्या जिवितांत घडटल्या वायटाचेर उनितीचेर आमी दुखवल्या खोंतवल्या तुजी बुजवण आमकां दी ही मागणी आनी हेर सगळे आमचे अंतरेक तुजे कुशे प्रमाणे तुजे दोयाळायेन ते शांती पावय हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन Shanti korung tu
म्हजें आनी तुमचेंय बलिदान आमच्या सोर पदवेदारा देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. कोणवाळ्या बापा, बागीवंत आंकवार मारयेक जेजूचे मायेक आमी भोक्तीन वंदिता. तिचे दोयाळ विणवणेन सगळ्या संकोश्टांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतींत आमी सद्दां जियोवची कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय भारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाकणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वोडती तुजें विजमिता. सर्व काळी मनशांताय कितली ओप्रेमीत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणेचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीं देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाकणटा स्वर्गार. तांचे वाकणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कोराराचें रोगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुटपूर गोठुया. Sumia Jesu, ami hondo kato, ani kalshitle bieto. Ditlis bauti, tu voi bovan Jesu, ami tuce moror por kota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक
आमकां फावो केलें देखून तुका आमी दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा फिलिप नेरी आमच्या बिस्म सायबा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बोरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांचीय काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागिवंत जुजे बागिवंत धर्मदुता बागिवंत फ्रांसीस शावेरा आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या सांतां भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुकोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया शांती
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेलयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोलीक मांस रगत म्हज्यान जेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता हांव. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सुरशिल्लो खडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला, आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक भरोन आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें नितीचें शांतीचें जिवीत जावं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी आमच्या सुर्गींच्या बापाक आर्गां दिवया, कित्याक ह्या कोविडाच्या काळार आमकां ताणें राखल्या आनी सांबाळल्या. जेजू देशी आमकां ताणें सगळें बरेंपण फावो केलेलें आसा, आनी भाग्योन फ्रांसीस शेवराचे विनोतीन आमकां राखल्या आनी सांबाळल्यान. आयज हें मीस शिवोली डिनरीचे पाद्रिनी भेटयलेले आसा, पूण तांचे प्रमुख जावन आसात फादर पिटर सायमन मास्कारेन्हस. ते त्रोपा फिरगोजीचे पादविकार, पूण तांचे बरोबर हेरूय पाद्री दुसऱ्या फिरगोजीचे जे शिवोली डिनरींत येतात ते हांगसर हाजीर आसात. आनी तुमी सगळीं जाणां त्या फिरगोजींनी जीं देवाक बसतात आनी थिंचो तुमचें जिवीत सादतात, तुमी हांगसर हाजीर आसात. तर फादर पिटर, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हें तुमी मीस पटयलां म्हणून. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा हेरांय पाद्रींक, अंजुना पॅट्रीक लुईस, आसगांव हे फादर आग्नेलो क्वाड्रस पादविकार आसात,
Bade, Father Kaitan Crasto, Camurli, Father Roman Rodriguez, Oshel Gilberto Luis de Souza, Sholi Clifford Castellino, Vagator Ramiro Luis, आणि फादर त्रोपाचे. तर ह्या सगळ्या पाद्रींकूय विगारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी सोशल लिटर्जिकल अपॉस्लेट म्हणजे सेवाधर्मीक केंद्र हांचेय पासत मागला. तर तांकां देवान भरपूर कृपेन भरची आनी सेवा धर्म ह्या दिसांनी आमी जाणो कशे भाशेन आमकां सगळ्या जाणांक वांटो घेवंक जायना कोविडाक लागून, पूण तरी पूण सोशल मिडियाचेर लायव्ह टॅलिकास्टाचेर तुमकां मेळटा. तर हें देणें आमकां देवान फावो केल्लें आसा. तर दुसरें मीस आतां जें जातलें 7 तें केपें डिनरीचे पादविकार ते कोत्तेले हें मीस. 8 मीस कार्मेलीत पाद्री कोत्तेले आनी सांगे 6 इटालियन भाशेन मीस जातलें 6 वरांचेर. तर हांव सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा जीं आमकां हांगसर मदत करतात तोरी तोरीची. पयली सुवातेर सेवा धर्म हांगसर भेटोवच्याक जीं मांडावळ करतात तांकां देव बरें करूं म्हणटा. जीं गायन करतात, जीं वाचपां करतात, आनी सोशल मिडियाक लागून जे कोण हांगसर वावुरतात ए मिडिया आनी आमचे बजिलिकाचे केंद्र म्हणना हितूं तांकां सगळ्या जाणांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्यान हें मीस लायव्ह दुसऱ्याय चॅनलांचेर पळोवंक जाता, पूण हांगसर आमच्या वेबसायटीचेर bornjesus.org आर्चडायसिसन वेबसायटीचेर, मागीर आमच्या यूट्यूबाचेर ऑफिशियल बेजिलिका ऑफ बॉर्न जीसस ओल्ड गोवा, त्या भायर ए मिडियाचेर CCR TV, GCTV आनी हेर बाकीचे TV तुमकां हे मीस लायव्ह दाखयतात ओ तुमकां टॅलिकास्ट करतात. सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां बागेवन फ्रांसीस शावेच्या नोयनाच्या मागण्यांतल्यान आमी सगळीं जाणां अदीक आनी अदीक भक्तीन वाडोवंक आनी आमच्या जिवितांत जें मागता तें ताणें आमकां फावो करच्याक आतां आमी सगळीं जाणां उबीं रावन ओदिमी घालून हें मागणें म्हणया. बागेवन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें. आमचे ओथरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागतां आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटां. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन भगवंत फ्रांसीस शावेराचे देखीन नीत सांबाळूंक, निती पासत झुजूंक वावरूंक, ताचेच शांतीन कुरपेन जिवंक तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार. San Francisco
सांबाळून आमकां गोपाल तुझ्या बेसंगात सोयवा शारार गोंयच्या